पयलीं तेणी भायर आसतालो, भायर आसले कडेन तेणी चेडवान हाडलो तेका मुद्दम हाडलो, 2 म्हयन्यान हाडलो. 2 म्हयन्यान हाडलो आनी तेका सांगलें कितें आमकां गव्हर्मेंट जॉब दितले. जॉब दिता म्हूण सांगून तेका घेवन आयलो. आमकां कांय खबर ना, पासपोर्ट बी तेंचे सरा कडेन आसली. आनी जेन्ना मागीर येता तेन्ना 2 म्हयन्यान येता तेन्ना 2 म्हयन्यान येता तेन्ना म्हाका फाटीं फोन केला हेजेर एअरपोर्टार, मम्मी हांव येता म्हणपा लागलो. हांवें मागीर कितें रे शाण्या तूं येयना रे पुता म्हणून जालें ना. तेणी सांगला आपल्या यो म्हणला गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून सांगला, घर बांद म्हणून अशें म्हणून सांगपा लागलो म्हाका. हांवें मागीर सांगलें पुता तूं येयना का अशें म्हाका कसो आयकून जालो. येयलो आनी तेमगेर वचपा लागलो, येवपा लागलो, वचूं लागलो. आनी एकदम सकाळीं फोन केलो तो फोन काडप ना, काना लायलो. तेणी सकाळीं लागलो फोन केलो तो सांजे फोन हें करप. ती हें करून मागीर तेमकां अचानक तेगेली तेन करपा तयारी केली. तेर केलो सगळें केलो. आमकां सांगलें ना तेन करता तेन्ना बी. आनी आमी जाल्ले तेर बाबा कोणा सांगून केलें शाणू म्हणल्यार ना. तेगे डॅडीन आनी चेडवान म्हणपा लागला आपल्याक मुद्दम फोर्सान हें केलां आनी तुमकां सांगना तुमकां सांगलें जाल्यार आपूण ओगी रावपाना म्हणपा लागलो. खंय आमी म्हणल्यार पुता आमकां एक उदक सांगप न्ही म्हणपा लागलें. ना डॅडी आमकां सांगलां आपल्या तुमचे कडेन उलयनाका म्हूण सांगलां अशें इतलें म्हणटा. तेजे नंतर मागीर चेडो म्हणपा लागलो मम्मी तुमी टेंशन करनाका गो. आनी सगळें जालें बी आनी अचानक मागीर चेडो म्हणपा लागलो मम्मी आपल्याक खूब टॉर्चर करता म्हणपा लागलो, खूब आपल्याक रावपा नाका म्हणपा लागलो, आपूण जीव दिता म्हणपा लागलो. कितें तशें करून करता शाणू म्हणलें. तो म्हाका ती प्रॉपर्टी तेजे नांवार करना म्हूण हें इतली केलें तेणी. तें इतलें करून मागीर सोसायटी गेली. सोसायटी करता तो सोसायटी करता म्हणटरी हांव गेलें पोलीस स्टेशना सराक सांगलें. तेमी इतलें बरें काम केलें. म्हागे पुता रे वचून उडी मारून तशें तेमी हाडलो. म्हागे पुता उडी मारून तशें घेवन येयलें. आनी मागीर तेजे नंतर हाडलो बीन हाडलो आनी मागीर कितें करपा लागलें हें जालें. ती चेडवां आपोवपा न्ही म्हूण सांगलें. चेडवां आपोवपा न्ही म्हूण सांगलां. तेणी अर्दार पावतरी म्हाका फोन केला त्या चेडवान. चेड्यान मागीर ताका फोन केलो खंय आनी म्हणपा लागलो आपूण जीव दिता म्हणपा लागलो ताका. तेणी मागीर म्हाका फोन केला. म्हाका ब्लॉकाक घालून दवरलो त्या चेडवान. फोन केला आनी म्हाका म्हणपा लागलें मम्मी हें सर्वेश म्हणपा लागलें जीव दिवपा गेला. जीव दिवपा गेला तो कित्याक जीव दिवपा गेला आमकां खबर ना म्हूण सांगलें. हांव पोलीस स्टेशनार आयज म्हूण सांगलें ना. मागीर वाटे वयल्यान तशें पोलीस स्टेशनार गेलें आनी सायबा तिथं कोण पोलीस तेगे हातीन दिलें. तेणे तेजे कडेन उलयलो आनी ताका सांगलें तुमच्या नांवान बापायच्या आनी तुज्या नांवान नोट बरयल्लो आसा तुमी रोखड्याचे रोखडी येया तुमकां भितर उडयता म्हणून. आनी जेन्ना तेन्ना हाडलो मागे चेड्याक म्हूण ना तेमकां हाडना ना तेमकां एरेस्ट केलें ना. कळ्ळें न्ही ना एरेस्ट केलें ना. मागीर हांवें सांगलें मागे चेड्या थंयच्या सारकें बरे भशेन हाडलो कांयच जालें ना. बरे भशेन हाडलो आनी पेपरार तेमी आवट कितें केला श्रीस्थळचो एक भुरगो उडी मारलो पुला वयल्यान. नांव ना गांव ना अशें करून हें केलें. मागीर तेजे नंतर हय तेजे नंतर तितलें जातरेर आमी मागीर पणजे वच म्हूण सांगलें हॉस्पिटलान. थंय वच म्हणटरे आमी कितले वेळ म्हळ्यार थंय उरलीं 2 वरां उरलीं. ना ते चेडूं येयना ना तो बापूय येयना. मागीर चेडूं इतलें जालें म्हणलो दोगांय येयना. मागीर हांवें पुलिसांक विचारलें. सर म्हणलें आजून सुद्दां ती कित्याक येयना. मडगांव सान येवपाची काय काणकोण पैंगीण सान येवपा लेट जाता काय मडगांव सान येवपा लेट जाता काय म्हूण हिंगा म्हणलें ना तेणे. मागीर त्या चेडवान त्या पुलिसाक फोन केला. आपूण कोणाचे तें तूं खबर आसा आपूण सरपंचा चेडूं म्हूण सांगपा लागलो. सरपंचा म्हणटा कोण मेल्ल्या जीव गेलो कोण मेल्ल्या जिवान नांव ना कांयच ना. मागीर तेजे नंतर परत आमी हॉस्पिटलांतल्यान घर पावलीं. घर पावल्या पासून त्या पोलिसांनी एक त्या चेडवाक घेवन बरोबर घेवन ताका तो पडोन बरो आसलो ताका आनी ताका दोगांक एक करून उलयल्लो. दोगांक एक करून उलयल्लो. मागीर हांवें मागीर सराक म्हणलें तुमी ताका दोगांक एक करून उलोवप न्ही आसलें अशें म्हणलें. ना तो हॉस्पिटलाक व्हेल्लो न्ही तो येयलो तेन्ना आमी उलयता आसलें अशें म्हणपा लागलें. तेन्ना कित्याक त्या दिसा गेलो रोखडो घरा कडेन हाडलो म्हण ताका. तेन्ना तुमी उलोवप न्ही आसलें ते दोगांक एक करून. तो कितें म्हणलें सांगता आसलो ना तो उलयनासलो न्ही म्हणपा लागलें. तो उलयनासलो न्ही. हांवें ताका सांगलें तो सामको मन जावनासलो म्हूण ताका कांय उलोवपाक हें भंय दिसतालें म्हण ताका उलोवपाक. तरी पूण तेणी इतल्यार म्हणपा लागलो सर म्हणपा लागलो कितें ना तेणी जीव दिलो न्ही तेणी चेडवान मारलो ताका म्हणून PSI आहलो तो सांगता तेणी जीव दिलो न्ही तेणी ताका येवन मारला अशें म्हणपा लागलो. तरी पूण गळफास घेतलो तेन्ना सुद्दां घरा कडेन एक पोलीस ना.
कितली पोलिसां पयल्यात गाडया पयली ना कोण येना तेमी जाल्यार पयर तो सुसायड केल्लो तोच भुरगो आज गळफास घेतला ना पोलीस येयले ना जेन्ना हॉस्पिटला व्हेल्या पसून पोलीस ना तेजी नंतर पोलीस येयलात तेजी नंतर भायर मातशें हेवटेन तेवटेन धांवपळ केला आनी तशा तशें गेलात ना तेजी कांयच न्याय ना काय ना काय ना अरे मोडी सुद्दां दिली नासले तेमी मोडी दिवपाक गेले जाल्यार मोडे हाडूंक वच जाल्यार तेन्ना हिंच्यान पोलिसान रजिस्टर करनासतना केस रजिस्टर करना आनी मोडे हाडपाक गेल्यात खंयचें पुलीस स्टेशन आहे तुमकां लागता काणकोण पोलीस स्टेशनाचेर हेका सुद्दां उडी मारले तेन्नाय रजिस्टर केलें ना गळपास गेले तेन्ना रजिस्टर केलें ना आनी मोडे हाडूंक गेले तेन्ना मागीर रजिस्टर केलें ना जेन्ना हॉस्पिटलाक वचून डॉक्टरा कडेन वचून येयला तेन्ना डॉक्टरान सांगलें आमी मोडी कशेंय दिवपा ना कित्याक तुमी रजिस्टर करनासतना हें हाडलें म्हूण आमी दिवपा ना म्हूण आनी कायद्यान ती बायल जाली म्हणटगीर त्या बायले हाड म्हण इतलें जाल्या पसून तें चेडूं कशेंच येयलें ना थंयच्यान डॉक्टरान हें करतले हिंग कंप्लेन करतरेच एडवोकेटा फुडें हांव वचून येतरेच तेजे नंतर तेमी हें केलां नाजाल्यार तेमकां आपोवन हाडलो मागीर पोलिसान ते चेडवां आनी बाबायक आपोवन हाडले तेमगे सगळें घेंग आयलें आनी आमी 4 जाणां आमचे वाटेन कोण ना म्हणलो पूण म्हाका लागता चेडूं आनी बापूय म्हाका भायलो लोक लागना चेडूं आनी बापूय लागतालो मागीर ते डॉक्टरान ताका तशें करून घर आमकां एकदां हाडिल्लो पोलीस स्टेशनार 1 वर रावलो 1.5 वर नांव हें केलें ना रजिस्टर केलें ना भितर सुद्दां घेतलें ना ना तुमी कितें आयले काय जाल्यार म्हाका कांयच जालें ना मागीर आमी एडवोकेटा फुडें वचून थंयच्यान ती तेणी हें करतले मागीर हिंगा येवं जाल्यार तेमी आहा सगळे जाण तुमी आतां हिंगा येयले न्हू ऑल द वे टू पणजे थिंगा कितें तुमकां पुलीस स्टेशना वयताना कशें तुमकां रिप्लाय करताले ते सांग पुलीस स्टेशनाचेर आमी गेले जाल्यार आमकां तेमच्यान पयलीं सुसायड केलें तेणी सुसायड केले नंतर आमी सकाळ फुडें परत गेले आमकां आपयलें तेमी यो म्हणून सकाळी फुडें 8 यो म्हणून 8 गेले तर म्हणपा लागलो 8 बरोबर डॉक्टरा कडेन वचपा जाय म्हणून पुलीस सांगपा लागलो आनी ती कॉपी फायल घेतली आनी गेले आमकां कांय खबर ना मडगांव आयले मडगांव येतकीर डॉक्टरान सांगलें वाचलें डॉक्टर म्हणपा लागलो कंप्लेंट बरयली ना म्हणटा तुमी कंप्लेंट बरयली ना आनी कंप्लेंट रजिस्टर केलें ना पुलिसां विचारलें तेणी पूण कंप्लेंट बरयली ना जाल्यार येयलें काय म्हणटा मागीर डॉक्टर म्हणपा लागलो आपूण बॉडी दिना म्हण केस रजिस्टर ना आनी तेगे ती बायल जाल्ली आसा आपूण बॉडी दिना म्हणपा लागलो बॉडी हिंगाच आसूं म्हाका सांगलें 4 दीस 8 दीस तुमकां दिनाका तर तुमगे सगळें फायनल करून येयात म्हणपा लागलो आनी बॉडी गेल्यार सगळें पोग जालें अशें म्हणपा लागलो मागीर आमी दुसऱ्या दीस थंयच्यान मागीर डॉक्टरान सांगलें त्या पुलिसाक तूं वच आनी आत्तां केस रजिस्टर कर आनी तेजे बरोबर पुलिसा बरोबर आमी आयले जाल्यार थंयच्यान येता म्हणल्यार पुलिसान केलीच ना आमी थंयचो पॉयंट बेजारलो बसून आतां कितें करता रे म्हणून मागीर हांवें सांगलें म्हणल्यार एडवोकेटा मार्फत केस बरोवया म्हणून सांगलें एडवोकेटा कडेन गेले आमी एडवोकेटाक वयतले एडवोकेटा मार्फत PI येताले PI कांय सांगना PI दुसरेच कितें सांगलें आयज कितले दीस जाले तुमी आनी मागीर तेमी एक मनीस उडपा लागलो तुमी हांव खंय देवा गेल्ले खंय काय म्हणपा लागलो एक मनीस सांगला तेगे मनीस तेगे बापूय कांय उलयना तेगे मनीस आसा ती उलयता तेगे मनीस म्हणटा तुमी देवा कित्याक गेले काय म्हणून देवाक ते चेड्या घेवन गेले काय म्हणून कोणाक घेवन तेका कित्याक हेल्ला काय तेगे बायल जाली काय म्हणून विचारलें तेगे बायल जाली तेका व्हरपाक काय म्हणून आमी जाता आमी व्हरपाक न्ही म्हणून मागीर वग्गी रावलो बरं तुमी आतां तेणी म्हटल्या पळय तशें ते सरपंचाचे चेडूं म्हणटा ते डेप्युटी सरपंच बापूय आनी खंयच्या पंचायतीन पैंगीण पंचायतीन नांव कितें तेजें सुनील पैंगीणकर तेजें चेडूं हें तेजे चेडूं मुर्गा आनी तो नोट दिल्ले आसा पळय मागीर चेड्यान बरयल्ले ते नोट कोणाच्यान बरोवपा जाता म्हणपा लागलो आमकां तो एक कोण तेमगे गांवचो So the forensic, if that is the case, then this whole letter should be going to the forensic. Forensic लागून लेटर वयचे पडटले हांगासर आनी ही चॅक करा कोणी बरयला तें दिस इज ऑल ओपन बरोवपा जाता म्हणपा लागले पोलीस स्टेशनार कोणी सांगला तो पैंगीणचो अजीत पैंगीणकर कोण तो पुलीस न्ही तो रिपोर्टर तो तेमचे वाटेन तो ते चेडवा वाटेन ते कोणी बरोवपा जाता म्हणपा लागलो आनी समज आमी जर मोदी केले न्ही जाल्यार आमी गळा काडलो म्हण ताका अशें म्हण सांगता काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण जालें हें मिना हेजो चेडो हालींच तुमकां खबर आसा 45 days पयलीं तेणें आत्महत्या केली आनी हेका लागून हांगासर ह्या पुलीस स्टेशनार ताका कितें पेपर जाय आसले ते मेळोंक ना म्हणून ते तिडकी बराबर आझाद मैदानाचेर पावले आनी काल तेजी आमी भेट घेतली तेणें एक बायट दिली आपल्याक खंय पुलीस स्टेशनार आपल्याक कितें त्रास जालो तो
म्हणटकूच हांवें PIक तेन्नाच फोन करून हांवें PIक सांगलें, तिकाय बी सांगलें की हांव फाल्यां मुद्दम पुलीस स्टेशनार येता आनी तुजेर पळय कितें अन्याय जाला तो आमी प्रॉब्लेम सॉल्व करता अशें म्हणून तिणी त्या वेळार न्ही एका कोणाचें तरी नांव घेतलें जावं पुलिसांचें नांव घेतलें आनी एक रिपोर्टर आसा आमचो हांगासरलो सिनियर रिपोर्टर तो त्या रिपोर्टराचें नांव घेतलें आनी ताका तेणी आपल्याक कितें कितें म्हटलें अशें म्हणून तिका आतां तिणी हांगा पुलीस स्टेशनार आमी हाडल्या उपरांत त्या चेडवाच्या बापायक आनी त्या चेडवाक हांगा आपयल्या उपरांत सगळे आमी 2-3 वरां आमी आज बसलीं आनी तेंच्या दोगां मदीं कितें मतभेद आसलो तो आमी तिकाय कावन्सिलींग केलो तेकाय चेडवाक कावन्सिलींग केलें आनी सगळे आमचे मतभेद कितें आसा ते आमी मिटयले म्हणून त्याच प्रमाणे तो रिपोर्टर जो आसा तेजें तिणी नांव घेतलें म्हणून तो फाल्यां तेजेर डिफॉमेशन घालूंक शकता हेका लागून ती आतां तेज्या बद्दल माफी मागता आनी तशें करून तिका तो प्रॉब्लेम तिजो तेन्ना सगळोच प्रॉब्लेम तेजो चेडोच जेन्ना गेलो आनी प्रॉब्लेम धरून फायदो कितें अशें म्हणून ती आतां 2 उतर सांगपाक सोदता काल आझाद मैदानाचेर गेलें आनी हांवें त्या रिपोर्टाचें नांव घेतलें रिपोर्टराचें की अशें जाता म्हूण म्हाका खबर नासली म्हणून ताका हांव सॉरी म्हणटा नांव घेतलें तें रिपोर्टराचें तेजें नांव घेतलें म्हणटरी हांव ताका माफी मागता आनी म्हाका ती कागद मेळपा तितली मेळ्ळी आतां तुमकां आनी केस फुडें व्हरपाक आयला कितें हेजेर हें केलें आमी सांग हांव तारा केरकर मॅडम येयली आनी मागीर ते सगळे पेपर बी सगळे दिले आतां तुका फुडें आनी काय केशी बिशी करपाचें ना आतां म्हणल्यार आतां आनी तशें करून करपा ना कित्याक म्हाका तेणी सगळें दिलें आनी तेमी सांगलें अशें केल्यार अशें जाता तशें केल्यार तशें जाता पूण आमी अनपड आसली पूण आमकां मेन म्हणल्यार इतलें कळपा जाय त्या घोवू बी घोवाकूय कळना म्हाकाय कळना आतां तेजेर सगळें क्लियर करून तेणी सगळें पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट मागीर डेथ सर्टिफिकेट मागीर हे पेपर दिवपा ते दिले आमकां इतल्यान आमी आतां तुमची कांय कंप्लेन ना कांय ना आतां आनी कांय ना जालें आतां हे सॉल्व खंय गेली तुमी आतां पोलीस स्टेशनार हें केलें तारा केरकर मॅडम काणकोण पोलीस स्टेशनार हें केलें काल आमी आझाद मैदानाचेर गेल्ले आझाद मैदानाचेर वयतकीर आमी आमचे प्रॉब्लेम सांगले तेमकां आमकां केस पेपर केला रजिस्टर केला म्हण सांगलें आमी रजिस्टर केल्ली कॉपी ना म्हण सांगलें मागीर ती पोस्टमॉर्टम बी कॉपी दिला म्हण जालें 42 डेज जालें म्हण सांगलें तेजे नंतर FIR मागलें आमी FIR काय खबर नासलें FIR म्हणल्यार आतां काल सुद्दां खबर नासली FIR म्हणल्यार आज तिणी पुलिसांक सांगलें FIR म्हणल्यार कोर्टाक घालपाची केस ती आमकां खबर ना ती FIR मागपाक लागली आमकां कोर्टाक घालूं नाका म्हण सांगलें आनी पयलीं कोर्टाक घालूं नाका म्हण सांगलें आनी आतां बी कोर्टाक घालूं नाका म्हणटा म्हणून आमी मागतात FIR म्हणल्यार आमचे अर्थ खबर नासलें आमी अज्ञानामुळे सांगलें ते FIR म्हणल्यार आतां पुलिशेन आनी तारा मॅडमीन सांगलें FIR म्हणल्यार कोर्टाक व्हरपाची केस म्हणून ती आमकां नाकाली आमचो भुरगो गेलो जेन्ना आमकां ती केस फुडें व्हरपाचें नाका कित्याक आमी खंयच्यान पळय आमकां जोड दिवपी मनीस गेलो आमी कोर्टा पायरी कशें करून चडटले ती आमकां नाका आनीक एक रिपोर्टरान नांव सांगलें हांवें कितें तेणी मुडलेलें खंय कोणाक खंय मुडलेलें खंय पूण तें बी सगळें उगड जालें कित्याक तेन्ना रिपोर्टरान अजीत तेणी सांगलें म्हणून की ते तशें न्ही हाडलें तशें न्ही हाडलें तशें सांगलें ना तेणी पूण तेणी सांगलें दुसरे भशेन तें आमकां कळना आमी तेणी मारलो तेणी कळना आमी डायरेक्ट मिडिया कडेन आझाद मैदानार सांगलें की आमी चूक मागता की ते आमच्या अज्ञानामुळे आमी सांगलें आसा तें आमकां खबर ना तुका आतां कितें परत तुज्या बायलेन सांगला त्या प्रमाणे तुका आनी कितें आतां परत केस बीस तुमची फुडें बी काय आतां आमी फुडें वचना आमकां कितें केस पेपर तो हेजो मेळ्ळो डेथ सर्टिफिकेट बी सगळी मेळ्ळी आनी तेंच्यान बरोवन दिल्लें आसा आमकां कित्याक आमी ती चेडवान बरयला आमी तुमची काय हेका येवपा ना म्हणून आमी बी बरोवन दिला आसा तेका आमी तुमचे कडेन केन्ना वाटेर मेळ्ळ्या गाडी मग कोणा कडेन उलोवप ना आमी येता चुपचाप कुशीन पळय कायद्या प्रमाणे जें कितें करूंक जाय सगळें तें तांकां आमी एक्सप्लेन केलें कावन्सिलींग केलें आनी चेडवाक आनी चेडवाच्या बापायकूय बी आपयल्लें आमी आनी ताकाय बी सांगलें कितें जालें तरी डिवोर्स तेंचो जावंक ना कायद्याच्या हेच्या दृश्टी प्रमाणे कॅन्सलेशन जावपाक जाय आसलें तें करनासतना चेड्यान कितें चिंतून आत्महत्या केली ते ना ही अन्यान हे लोक आनी ती लोक आसा म्हणजे अशें करून जर आमी चडाओडी कळले लोकां मदीं हें करीत रावले जाल्यार ते वायट जाता आनी कोर्टान भोंवपाची तेंची हेपत ना तांकां दुख्ख जाल्लें आसा म्हणून तेंच्यांनी तिडकी बरोबर थंय उलयलें म्हणून ते हांव जाल्यार परत एकदां सांगता की कोण हर्ट जाला आसतलो हेका लागून बी जाल्यार ते मातशें सॉरी धरात तेंचे आनी मान्य करून घ्या आनी हे फुडें फाटी त्या रिपोर्टार हांवें आयकलां की तो डिफॉर्मेशन घालता ते ताणें घालचें न्हू आनी कित्याक
ज्यांचे जळटा तांकां कळटा एक भुरगो कमोवपी आतां ताणें सांगल्या त्या प्रमाणे तो कमयतालो तो तांकां वांटून आतां म्हातारपणान तांकां आदार तो कोणाचो आतां आमकां कोणा आदार ना कोणाचो आदार हे आदाराक लागून हाटाचो मनीस सिजन ऑफ आनी तेन्ना घरा रावता सिजन चालू जाता तेन्ना कामां वयता आतां हे 2 दीस रावले आतां म्हाका फाल्यां येता म्हूण म्हाका गॅरंटी ना ह्या हेजेर तेंचे सगळे हे जाल्ले आसा मागीर चेड्या लागून भायर आसलो तो येवन अशें जालें आनी सदां म्हणटालो आपूण तेर कोण फसलो तेर कोण आपल्याक सामकी डिप्रेशनाक गेलो ना आपल्याच्यान आनी जायना म्हूण कितें केल्यार जावचें ना मम्मी अशें ते म्हूण आतां घेवन सांगता आनी बसून मागीर भुरगो गेलो आनी म्हाका पळयता कोण ना हय तेकाच लागून दुखेन एक ती कितें उलयलें आसतालें हट जालां आसतलें जाल्यार ते मनाक दुख्खा बराबर ती उलयल्या आनी ते कोणाक हट जालें आसता जाल्यार माफी मागतात ती हाका लागून आनी कांय ना सगळें आमी मिटयल्लें आसा कांय हेतून भानगड ना जो तो आसा ते आपल्या आपल्या परीन आहा ती कोणाच्या वाटेक वचपाची ना आनी तेंच्यांनी चेडवा वाटेनूय कोणाचे वाटेक वचपाचें ना अशें ठरलेलें आसा आनी सगळें वेवस्थीत केल्लें आसा देव बरें